ప్రైజ్ ద లార్డ్, ప్రైజ్ ద లార్డ్, హల్లెలూయా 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 హల్లెలూయా. అర్గంతుక బాప, అర్గంతుక బాప, అర్గంతుక పుత్ర, అర్గంతుక పుత్ర, అర్గంతుక పవిత్రత్మ్య, అర్గంతుక పవిత్రత్మ్య. ప్రైజ్ ద లార్డ్, ప్రైజ్ ద లార్డ్. హమ్ సో ప్రకాశ్ బాబ్ తజిన్ పడించిన పా అన్న తుమ్ చముకార్ జిజు చన్నవాన్ బాపా హాజీర్ పణన్ తో ఆసా అని ఆతా ఆమె తాజాతోన్ ఐకోన్ తొడో ఇల్లో నియాళ్ ఖర్చగతీరు ఓయక ఆమె అవకాశ జోడ్ గేవ్యా. ప్రకాశ్ బాబ్ आता तुझो अवकाश वीक्षकांक या कार्यक्रमाक स्वागत करता आणि दिशेन्स ब्रदर तुमकां देव बरो दीस हांव मागतां. तुका देव बरो दीस. हांव वाचता ब्रदर, चिंता म्हणल्यार काल वाचले तशें हातून एक सवाल येऊ येता. सवाल हांव तुमकां मुखार विचारतां. जेरेमिया 2 आवस्वार 2 तुजेच कोटेपण तुजेर क्यास धाडतले, तुजो सुविश्वासघात तुका गुण्यांकार करतलो, सरस्पोरा तुझ्या देवाक सांगून तुवें केल्लो अपराध तुका कितलो वायट आनी कोडू जावंक पावतलो म्हूण सारके समजून घे आनी पळय. उलयता तो दळभार असो सरस्पोर. सरस्पोर, ओके, वय बरें उतर, बरें उतर, बरें उतर. मिनिंगफूल उतर आसा जाल्यार आमकां इतले पुरा वाचूंक पुरा मेळटा आनी आयकूंक मेळटा जाल्यार आमी इतले पुरा मेळटा न्ही देवाचेर आमी कित्याक जागे ना. कित्याक म्हणल्यार देव आसा म्हणून आमकां खंडीत गोत आसा जाल्यार आमी जागे ना. कित्याक म्हणल्यार आमकां मस्तो आयकूंक मेळटा, मस्तो आमकां विशय मेळटा, सदनीत आमी वांजेल वाचता जाल्यार आमी जागे ना. म्हणल्यार देव आमकां जागयता जाल्यार आमी जागे जायना. आमच्या थंय जागोवण्याचे अवकाश आम्ही आपणायनो. वय ताका सांगता देवाचे उतर, मनीस केदाळाई अस्कतस मनशा थंय ताळणे संपोटचे तसले अवकाश परत परत हरियाका संदर्भात येऊनच असतात. पण आम्ही जागे जायचे, आम्ही जागे असा जाय, बरे वाईट समजून खाणे जाय असे म्हणून जिजूनी आमकां सांगिल्लें आसा, जाग्यालें आसा. वय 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 आनी बऱ्या वायटांत विंचोवणी आमची, आमकां बरें जाय आमी बरें जोडतले, वायटा वायटा फाटल्यान येता तर आमी वायटाक संपडतले. वय तर तुवें आतां वाचलें हें उतर जेरेमी आवासवार 2:19 तुवें आतां वाचली न्ही. तुजेंच कोटें फोण तुजेर केस धाडटालें फळें, म्हळ्यार तुजेंच कोटें फोण म्हळ्यार म्हजेंच हांव कितें कोटें करता जाल्यार हेंच हांवें केल्लें कोटें फोण, हांवें आदारलेलें कोटें फोण तें कोटें फोणूच म्हाका वायटाक हाडटलें. पळय तेंच कोटें फोण म्हजेर केस धाडटालें, तेंच म्हज्या पाडाक जातालें. वय बऱ्याक जावचें ना. वय पळय देवाचें उतर कितलें क्लियर सांगता. पळय तुजोच विश्वास घात तुका गुन्यांवकार करतलो. पळय आमी कोणाय तरी जर तर विश्वासाक घात करता जाल्यार म्हळ्यार ताजो अर्थ कितें म्हणत, तुवें म्हज्या थंय विश्वास दवरलो म्हज्या उतरांचेर, हांवें तुका कशें तुजें मोन पिसोवनच्या प्रमाणे उलयलो, काळजांत म्हजी बगणां दुसऱ्यांत, म्हजें चिंता वेगळ्यांत, तोंडांतले तोंडांत उतरां मारपात उसार न्ही ती वेगळीत, त्या ते उतर तू ऐकताय, उतरांचो आवाज तू ऐकताय, ती उतरां ऐकून तू चिंता कितें, तू समजता कितें, वो कितें सांगता बारीक बरें सांगता, वो सारकें सांगता, वो सतत सांगता म्हणून विश्वास दवरताय. तू कितलो म्हजेर विश्वास दवरताय तें नीज जावन भारी व्हरतें. पूण तशेंच मुखार वचून हांव कितें करतां, तुका बंद तुका पिसयल्या उपरांत तुज्या थंय म्हजेर विश्वास आयिल्ल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें की तूं म्हाका बार विश्वास विश्वासताय म्हणून कळ्ळ्या उपरांत मागीर हांव कसलें करता, म्हजी सलती मुकली वाट वाटेची मेटां कितें जावन आसात, कितें म्हज्या काळजांत कितें भोगणां आसलीं, म्हजें चिंताप कितें आसलें, त्या प्रमाणे हांव करतां आनी तें तुज्या विश्वासाक ताल पडना आनी तुका तें त्या मारफत तुका हांव कश्टिता, तुका दुखयता, तुका लुकसाण करता आनी तुका पासयता. थंयसर विश्वास घात जालो, हांवें तुका विश्वासान घात केलो.
ओके या उतराचो अर्थ तसो तुजोसो विश्वासघात तुका गुन्यांवकार करतलो आनी ताजे उपरांत खंडी ती तूं तुजे इतल्या की म्हाका गुन्यांवकार करताय कांय थोडे कोणा कडेन कांय उतरां संभाशण जालें जाल्यार थंय तुवें सांगचें तेंत डेनिसान म्हाका घात केलो विश्वासघात केलो तशें ह्या उतराचो अर्थ तसो तुजो सुविश्वासघात तुका गुन्यांवकार करतलो तशें मनशां थंय जायत्या कडेन करता जायते फावटी करता वय आनी हें आमच्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत जायते कडेन जावंकी जालां जायत्या कडेन जालां आमी बऱ्या खातीर म्हूण करचें मात तांचें तो आमकां वायटच मेळचें तें आमकां कळगतूच आसना वायट ताणें केल्ले उपरांत कळचें वायट केलें म्हणून आनी ताजे उपरांत आमकां सांबाळचें जाल्यार देवानंद सांबाळचें वय वय ताणेन तर सांबाळचें आनी ताणेन सांबाळचें आमकां कित्याक म्हळ्यार आमी वायटाक म्हूण करून आमी बऱ्याक म्हूण केल्लें बऱ्याक म्हूण केल्लें तें ताणें वायटान आमकां फाटीं दिलें विश्वासघात जालो ताजे उपरांत जर तर आमी बऱ्याक म्हूण केल्लें म्हणून देवाच्या खुशेक तें तार पडटा जाल्यार देवाच्या खुशेक तें देवाक मिस वता जाल्यार देव आमकां सांबाळटा तें पुरो कंट्रोल ताजे कडेन आसा वय जर तर देव आमकां सांबाळना जाल्यार आमी बचाव जावंक साधना आमी आमच्या ठिकाण्यार आमी आमच्या कंट्रोलार रावंकूच साधना तें पुरा कंट्रोल देवाचें तें करता वय तशें म्हणटा आसतना आमी कोणाय की आतां एकल्या दान आमकां विश्वासघात जालो जाल्यार दुसऱ्या दान विश्वासघात जालो जाल्यार तिसऱ्या दान विश्वासघात जालो जाल्यार चवथ्याक पांचव्याक सव्याक सातव्याक आठव्याक आमी कांय बरेंपण करूंक नजो म्हणून ना बरेंपण करचें आमी सोडूंक ना तो तें आमचें देणें देवान आमकां दिल्लें आनी तो आमचो वावर ती आमची ती तो आमचो खरो वावर तो म्हळ्यार बरें आसा आतां बरो कोणीय रावता रीण दिल्या उपरांत तो रीण म्हाका वाडी समेत फाटीं दिता जाल्यार तसल्यांक वाडी समेत रीण फाटीं परतें दितल्यांक रीण कोणी दिता पूण देवाची उतर काल सांगता जो कोणाक तूं कुमो करताय जाल्यार रीण दिताय जाल्यार ताज्या तावन फाटी अपेक्षा नासतना तूं ताका दी पूण कशें तो तसलो घर जिवंत आसा वय जाल्यार ताका जर ताका दुसरो कोलोय यंत्र आस्पादच ना ताका कलय आदार आसरोच ना तसल्याक देव आमच्या मारिपात कितें करता जाल्यार ताज्या तोन आमी कांय अपेक्षूंक ना पूण देव आमच्या मारिपात ताका कांय करता आनी आमी ताका जर तर आदर्श दिता सांगात दिता आनी ताज्या तोन जर तर आमकां घात जाता जाल्यार तें मात्र त्या संदर्भाक आमकां एक विश्वासघातच आनी त्या वेळार जाणा जाल्लो देव आमकां सांबाळटा आमकां सांबाळटा ओके तशें हें देवाचें उतर आमकां ह्या रितीन अशें जागयता तुजो सुविश्वासघात तुका गुन्यांवकार करतलो ताणी केल्लो विश्वासघात ताका गुन्यांवकार वय ताजे उपरांत आमच्या तोन ताका कांय जर तर करूंक आमी साद आसा जाल्यार आमी ताका करूंक आमकां भरोसो ना म्हळ्यार विश्वास मेळना तोकडोन खाण घेता विश्वासघात ताजो तूं ताणें केल्लो तूं विश्वासघात आसा पळय ताका फसयता तशें सरेस्परा तुज्या देवाक सांडून तुवें केल्लो अपराध तुका कितलो वायट आनी कोडू जावंक पावतलो म्हणून सारकें समजून घे आनी पळय ह्या रितीन विश्वासघात एकल्यान दुसऱ्याक केलो जाल्यार तो कोणाक करता तो विश्वासघात त्या मनशाक न्ही उपकार केल्ल्या मनशाक न्ही तो देवाकच विश्वासघात करता आनी तशें देवाक विश्वासघात केल्लो मनीस सरेस्परा तुज्या देवाक सांडून तुवें केल्लो अपराध विश्वासघाता मारिपात केल्लो अपराध तुका कितलो वायट आनी कोडू जावंक पावतलो म्हणून सारकें समजून घे आनी पळय वय हें आमकां भारी गरजेचें आमच्या जिणेंत एकामेकाच्या जिणेंत आनी ह्या रितीन हांव पळय मस्त लोकां थंय मस्त मनशां थंय मनशान थंय मस्त लोकां थंय म्हण येत जायत्या कडेन जाता खाली आमकां ध्यान म्हळ्यार संवसाराचेर कितलें खाली आमकां समजणी मेळ्ळ्या रे आमचें चिंता पू
कोणी मुखार येतले मनशां येताना आमकां कळ्ळें मेळत गी म्हणून एकच ध्यान. आमी कळ्ळें कोणाक कळ्ळें दिवं येता म्हणलें चिंता आमचें थंय येवंकूच येना, येवंकूच येना. आमी म्हळ्यार कोणायकी आमी फसाय जाय, कोणाय ताणें आमकां आमकां आमी लुटी जाय कोणायकी, आनी आमी आमचे आमच्या मतलबान आमचें जिवनसारी जाय. यंत चिंता ह्या रितीन ना आमी कोणाक फसायलें ते तरी कश्ट जातात, आनी फसायल्ले आमी आमी जिवंक शकना, खंडितय आमी जिवंक शकना. त्या देखून आमी हें जाणा जायचे, ह्या रितीन जर आमी कोणाक एका दुसऱ्याक फसयता जाल्यार विश्वासघाताक कारण जाता जाल्यार देवातावन आमचें कनेक्शन डिस्कनेक्ट जाता, देवातावन आमी मेकळे जाता, देवातावन आमी पयसरता, देवाचें हाजीरपण आमचे थंय ना, देवाचो सांगात आमचे थंय ना, तर आमी अनात म्हणल्यार बरी जाता. ते धाडसर काल जालां आमचें जिवन मस्त पुरो कितें आसा जावंक पुरो, पूण आमचें जिवीत तें रुखार पडे खोली सुकता आनी जडोवन पडटा वाऱ्याक उबान कशें कशें तशें जाता आमचें जिवन. हां कशेंय जियेता मागीर आमी खंयच एक लोकां मनशातान मनशाचो संबंद नासतना आनीक आमच्या तान देवा थंय संबंद नासतना पवित्रात्म्याचो अनुभव नासतना वय देवान दिल्ली देख आमी होगडावन आसल्यान देव आमच्या जिवनान आमच्या काळजांत वस्ती करना आसतना रावूंक आमी ताका अवकाश केल्ल्यान आनी ताजे थंय तो संबंद नातल्या ना आसून तशें म्हणटा आसतना हें पूर आमचें जिवीत सादुरें अधुरें जाता. एक सुरपणाचें वय काल आमच्या सांगात आसात म्हळ्यार अनैतीक रितीन जोडलेली ते दन दवला तें मात्र तेंच ताजोच सांगात आमकां. तें जिवीत दिना, तें जिवीत दिना, जिविताची खुशी ही दिना, जिविताचो बरो अनुभव ही दिना. वय त्या देखून हें उतर हें आमकां सडाव सावन देवाच्या पर्जे पैकीतल्या आमकां जायत्यांक हें लागू जाता. सुरेशपरा तुज्या देवाक सांडून तुवें केल्लो अपराध तुका कितलो वायट आनी कोडू जावंक पावतलो म्हणून सारकें समजून घे आनी फळे. उलयता तो दलबारांचो सुरेशपर, हें उतर कोण सांगता, दलबारांचो सुरेशपर सांगता. आतां इतलें सांगून बी इतलें तो जागयता आमकां, इतलें आमकां समजणें काडटा, इतलें आमच्या जाणवे काडटा, इतलें आमकां तो उगडापे करता, जाल्यारय आमी जागे जायना, जाल्यारय आमी एक आमचें एक स्वार्थीपण सांडून निस्वार्थपणाच्या ठिकाण्याक आमी येवन पावना. वगडावचें जिवीत ते अवकाश आमी आमच्या तावन सांडून जिवीत जोडचे तसले अवकाश आपणावच्या खातीर आमची जिवितांत लिमेट आमी मुखार दवरना. देखून देवाच्या उतरांक परत परत आमकां तें जागयता. तर हाका संबंद जावन आनी एक उतर हांव तुका सांगता. कोरिंदकारांक सांब पावलोन कोरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत हांव स्वर 4:3 तावन 34 ओळ पर्यंत तिसरे आनी 34 ओळ आमी परगट करता ती सुवर्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. आमी परगट करता ती सुवर्ता थोड्यांक दंपलेली आसा जाल्यार थोड्यांक मात दंपलेली आसा, सकळांक न्ही तशें आसा वय जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. कोण पळय अशें वायट आनी पुरो वय वायट आनी पुरो कर्ण वायट आदार विश्वासघाताक कारण जाल्लो आसा तसल्यांक मात्र ती दंपलेली आसा. सुवर्तेचो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या आदिपातीन तांच्यो अविश्वासी मती कुर्ड्यो केल्यात. कोण तो संवसाराचो आदिपाती? देवाचो दुस्मान. देवाचो दुस्मान सैतान देवसार तो संवसाराचो आदिपाती. आदाम आनी येवेच्या काळार त्या संदर्भार देवान आडवरलेलें खावंक कितें खावंक नजो म्हणून देवान तांकां आदेश दिल्लो. तें तस्सो देवाचो दुस्मान तो सैतान तो देवसार सर्पाच्या रुपान येवन येवेक नाडन येवे मारी पात आदावंक नाडन तो
संवसार जिकल्लो आं तशें थंय जावन तो संवसाराचो अधिपती जावंक पावलो. आतांय तो लोकां थंय तो अशेंत ताळणेक हाडणत आसा. तांच्या थंय हांच्या थंय हर एकल्या थंय तो घुंवनूत आसा. कोण देवा थंय ध्यान दवरता बरें म्हणलें तें विंचून काण तें बरें आपणावंक प्रयत्न करता. ताज्या थंय ताणें कांय करूंक साध्य जायना. तांच्या थंय तसो वता. पूण कोण संवसारांत पळय ध्यान दिता संवसाराचे गुलाम जावन जियेतात पळय तांच्या थंय तो बरोबर वावुरता आनी ताजो मतलब तो करता. आं तसल्यां खातीर जागोचें हें देवाचें उतर हें. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती कुड्ड्यो केल्यात. त्या सैतानान तांच्यो अविश्वासी मती कुड्ड्यो केल्यात. हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्तची महिमा सुवार्तेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनात. आमी त्या देखून आतां सांगचें इतलें देव जागयता जाल्यार आमी जागे जायना कित्याक गी म्हणलें एक सवाल म्हळ्यार आरे आमचे अविश्वासी मोती देवाच्या दुस्मानान सैतानान कुड्ड्यो केल्यात. कुड्ड्यो केल्ल्यो जाल्यारय ते उक्तवण आमी कणखान घेत जर तर आमी देवाचें ध्यान दिलें जाल्यार जेजूची देख आमी जाणा जाले जाल्यार पवित्रात्म्या सन भोग आमी जोडलो जाल्यार सैतानाचे सकन आमच्या तोंड फळणूच वता. ती रावंक साध्य ना सकना. पूण आमी आपणाय जाय. आमी आमकां राग नाका. राग सांडया आमी आनी आमकां मोग जाय. मोग आपणाय म्हळे जाल्यार सैतानाचे सकत थंय रावना. आमकां निस्वार्थ जाय जे आमकां स्वार्थीपण नाकास. स्वार्थीपण आमी सांडटा निस्वार्थपण आमी आपणायता म्हणून आमचें हें चिंताप आमी खात्री करून खाण गेलें जाल्यार ती संवसाराच्या अधिपतीची त्या सैतानाची सकत आमच्या तोंड फळ वेतास आनी वसोच आसता ताणें. आं आमी दुस्मान गाय सांडटेले हांव. दुस्मान गाय म्हणली खोटी ज्यो विशय आसा खोटी करणी आसा ते पुरो सांडटेले हांव. तसलें चिंताप तसलीं बोगणां आसात दुस्मान गायची आमकां नाका तें. आमी आमच्या तोंड तीं भायर घालता आमकां नाका आसता तें. आनी माया मोगांनी एक वट म्हणलें ज्यो आसा देवा तें एक वटोवन जिवनचें तसलें तो संबंद आमकां जाय जाय ती विशय आमकां जाय जाय अशें म्हणून जर तर आमी आपणायलें जाल्यार ती सैतानाची सकत आपणाय संवसाराच्या अधिपतीची सकत सैतानाची सकत ती पळणू येतात आमच्या तोंड. तर कोणा थंय पुरो सुवार्तेचो उजवाड आमकां देवबाब दिता तसल्यांक आमकां सुवार्तेचो उजवाड आमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन आमच्यो अविश्वासी मती कुड्ड्यो केल्यात जाल्यार त्या संदर्भार जर तर बरें म्हणलें आसा कितें जिवीत जोडच्या खातीर पावतें देवान आमकां आसा करून दिल्लें आसा कितें तें आमी जाणा जावन जर आपणायलें जाल्यार हें पुरो ज्यो जिवीत होगडोवचे तसले विशय आसा पळय ताजें सैतानाचें योजन आसा पळय संवसाराच्या अधिपतीचें योजन आसा पळय ताजें प्लॅनींग कितेंय आसा ताजी आयडिया तें पुरो ना पयसो जावन येता. आमकां आमच्या लग्गी सोडून आमच्या सवळे कितें टच करूंक शकना वय हें आमी सदांच जाणून आसा जाय. आनीक त्या प्रमाणे हाचे वरवीं देवाचेंच सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्तची महिमा सुवार्तेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ते सकनांत. कित्याक तांणी त्या संवसाराच्या आदिपातीक ताळ पडटा तसली विशय संगत तें चिंताप तीं बोगणां जर तर आमचे तें आमी दोन खाण येयलें जाल्यार ताजें राज सदांच हांगा चलोन आसा. तर क्रिस्तान आमकां ज्यो कितें आमच्या बचावे खातीर ताणें सुवार्थ फरगट केल्या आनी ताणें जिवीत आमकां बापदान जोडून दिलां ताजो अनुभव तरी आमचे तें कशें येवचो वय त्या खातीर आमी सदांच जाणा आसा जाय की आमकां बरेंपण जाय जाय आमकां माया मोग जाय जाय आमकां एकवट जाय जाय आमकां शांती समाधान जाय जाय आनी आमकां देवान आमकां फावो करून दवरलेलें तें जिवीत आमी जोड आपणान घेवचें तसलें आमकां तें अवकाश जाय जाय तो संदर्भ जाय जाय आनी जिवीत बाबत आमी जोडूंक जाय जाय असलें चिंताप दवर न्हू. आमी स्वार्थीपण सांडून निस्वार्थपणाचें जिवनाका अनुसार जावन आमी आमची मेटां मुखार काडलीं जाल्यार जीक आमची जावन आसा आनी संवसार सुद्दां अधिपती तो सैतान तो देवसान तसोच वता.
आणि त्या वाईट आधारतेले वाईट करणे आधारतेले वाईट चिंतपा सवय वाईट बघणं सवय जो बी आमच्या ते कितीही जर तर आमकां दुख कष्ट लुकसाण करचे असले तीही आमच्या तांत पैसरतात तांतू मागीर समजणीक आयिल्ली आमची ती देख काणयो न्हू ती तांचें जिवीत परिवर्तन करूंक घे सांगतात तांतू तांकां 100% रिजल्ट जाल्यार आमकां 200% बेनिफीट देवा तो तशें त्या त्या देखून हे आमी जाण जायचे आतां ह्या उतराक अनुसार जावन एक आनी एक कडे देवाचे उतर सांगता सांग पावलो कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 12 तांतू तां न्हू 7 तां न्हू 11 वळ पर्यंत आमी वाचलें जाल्यार जर तर आमी स्वार्थीपण सांडून निस्वार्थपणाच्या चिंतपा वयर हुंदोन आमी आमचें जिवीत मुंदारसून गेले जाल्यार खोटेपण आमच्या तां न्हू गेलें पळून गेलें आनीक जिवीत जोडचें तसलें बरीं जिविताची मेटां मुखार काडून आमी येत आसतना आमकां देव कितें फावो करता म्हूण हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा आयकूंक समजूंक मेळटा 7 वळ हरियकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी समेस्तांच्या आदाया पासत म्हणून दिल्यांत अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतार परगटचें देणें दिता आनी एकल्याक तें अर्थून विवार दिवचें देणें एकल्याक त्याच आत्म्या थंय भावार्थाचें देणें मेळटा आनी एकल्याक फिडा गूण करचें देणें एकल्याक असर्यांक करचें देणें आनी एकल्याक प्रवाद करचें तिसऱ्याक प्रेराक आत्मे पारकून पळोवचें देणें मेळटा एकल्याक विचित्र भासो उलोवचें देणें आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें पूण ही सरून दिणी देणी दिता एकलोच आनी तोच आत्मो आपले खुशा प्रमाणे एक एकल्याक तो ती वांटून दिता जर तर आमी निस्वार्थपणाच्या जिविताच्या वाटेन सरल्यार मात्र हे हरियकल्याक वांटून दिता आनी वांटून दिल्ले ज्यो आमी हरियकली एक सांगता एकवटोन मेळटा आसतना आमी हरियकल्याक हरियकल्या थंय आमच्या आमच्या देण्या आमकां आमकां देवा बापान फावो केल्या त्या देण्या प्रमाणे हरियकल्याक आमी आदारसून सुदारसून आमच्या माया मोगाचें एकवट असोय आमचें जिवीत हरियकल्याचें जिवीत देवाच्या हाजीरपणा अनुसार आमी पावोवंक सक्तेले आनी हातूं आमी हरियकली ही कितली देणी वांटून कोणा कोणाक दिल्यांत ती हरियकली देवा तावन खंडितीत जिवीत जोडटात आनी अशें देवान आसा केल्लें फावो केल्लें आनी देवान बसयल्लो जो पवित्र आत्मा आसा त्या पवित्र आत्म्या मारपात ही देणी जर तर आमी आपणायली आनी आमच्या थंय ती आमी आपणावन घेतली त्यो देणी आसात वय जाल्यार त्या देण्याक अनुसार जावन आमी निस्वार्थपणान आमी एकामेकाक सांगत दिवन आमी जियेले जाल्यार एकामेकाचो फायदो पळोवन एकामेकाची खुशी पळोवन एकामेकाचो संतोश आमी पळोवच्या अत्रेगान आनी ह्या रितीन आमी एकामेका सवें एकवट सवें जियेत आसतना देवाचें राज आमचें थंय आसा देवाचें हाजीरपण आमचें थंय आसा जेजू आमच्या काळजांनी वस्ती करून आसा तर तो आमच्या मारिफात वावुरता पवित्रत्म आमच्या थंय राज करून आसा देखून ताजो अनुभव आमच्या थंय सदांच आसता तशें म्हणटा आसतना देवाचो दुस्मान संवसारचो आदिफाती तो सैतान ताजें राज आमच्या थंय आमच्या लागीं सोडून आमच्या सवळेक टच करूंक ताका धैर्य ना आनी आमी सुडाळ्यान बऱ्या तरान एकामेका थंय कितें साद आसा तें बरेंपणांत कर न्हू बरेंत उलोवणें बरेंत चिंताप बरेंत भोगणां आनीक बरेंच बरोसो मनोभाव बरें जिवीत एकवटाचें माया मोगाचें एकवटाचें जिवीत जिवन आमी बापाची खुशी पुरो करून बापान आमकां फावो करून फावो केलां तें ताणें तयार करून दवरलां तें जिवीत आमी आमचें करून खाणेच्या खातीर आमकां पुरो ताणें हक्क दिलां आनी पुरो तें एक वरत्या पत्येणेन तें आमचें जिवीत आमचें जावन आसा म्हणून आमी आमच्या मदीं खात्री दवरून आमी आमची संवसार जिणी आमी जियेत वय त्या देखून तुवें ज्यो हें एक वाचलें ज्यो उतार आजू केल्लो नियाळ आनी वीक्षकां खातीर आनी स्पेशली म्हज्या खातीर बी
एक तुवें एक केल्लो उल्लेख ये बारीक गरजेचो जावन आसा. आजकाल आतांच्या ह्या परिसरांत ह्या परिस्थिती वयर न्हू ह्या परिसरांत कितें पुरो जाता तें पळयल्यार जावं पुरो सगळ्या संवसारांत कितें जाता पूण तें आमी खबर आयकता. पूण आमी आमच्या परिसरांत मात्र आमी पळोवंक शकता खंयसर वेता थंयसर हें असलें पुरो मस्त पुरो घडटा. पूण घडटा जाल्यार एटलिस्ट आमच्या तरी आमच्या बऱ्या वर्तना वरवीं बऱ्या नर्त्या वरवीं बऱ्या चिंतपा वरवीं बऱ्या उलोवण्या वरवीं बऱ्या आमच्या कितें सेवा साखरे वरवीं आमच्या बऱ्या निस्वार्थपणाच्या सेवे साखरे वरवीं दुसऱ्यांचें बरेंपण आमी करूंक अपेक्षिताना आनी करताना एटलिस्ट ते ह्या संगती कोण मेतेर जावन आसात तांचे तर चिंता बदलावण जावन तांचे जिवीत परिवर्तन जावन देवाक मेसोवन जात आसलें जावन तांणी बापतान जिवीत जोडच्या खातीर तांणी तांची तयारी करच्या त्या स्थितेक जर पावली जाल्यार तीन तरी बागी आनी आमी धन्य जातले धन्य जातले. आनी तशें जाय जे देखून हें उतर काली आमकांच न्हय खोटे आदरतल्यांकच न्हय खोटे आदारिनांतलेल्यांक बी हें लागू जाता की खोटे आदारतल्यांक तांकां परिवर्तन करचे खातीर तांकां बरेंपण हाडचे खातीर तांणी बरें जायचें तांणी जिवीत जोडी जाय तीं बापाचीच पोरजा पूण तांणी बापाची भुरगीं जावन परिवर्तन जाय जाय आनी बापाची हाजीरपणां तांणी पाव जाय त्या देखून हें उतर आमकां हर एकल्या की भारयाती वरते गरजेचें आनी हें हर एकल्यान आमच्या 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 मतींत आमी दवर न्हू आमी सदां आमची जिविताची मेटा मुखार काडून वचो जाय. प्रत्येक हांव एक वाचता एझेकियल न्ही सॉरी जेरेमिया जेरेमिया प्रवादेच्या पुस्तकांत वाचप आवसवार 2:19 ओळ तुवें तें सांगलें आनी वाचलें. तुजेंच खोटें फोंड तुजेर खेस्त हाडटलें तुजोच विश्वासघात तुका गुन्यांवकार करतलो सरेसपरा तुज्या देवाक सांडून तुवें केल्लो अपराध तुका कितलो वायट आनी कोडू जावंक पावतलो म्हणून सारकें समजून घे आनी फळे उलयता तो दरबाराचो सरेसपोर. कित्याक तो दरबाराचो सरेसपोर उलयता आमी ताजी पोरजा ताज्या पुत्रास म्हणजे जो क्रिस्त मारिफात आमी ताजी भुरगीं जावचें पुरो वर्तेन वर्तेन तें एक वर्तेन भाग ताणें आमकां कर दिला आनीक तें भाग आमी कोणीय सांडिनाये तें भाग आमी कोणीय होगडायनाये आनी तें भाग आमी हर एकल्यान आपणावन आमी ताजी भुरगीं जावन पर्जा आसली ती आमी भुरगीं जावन परिवर्तन जावन ताज्या हाजीरपणांक वचपाक जाय ताज्या राजान ताणें आमकां जिवीत तयार करून दवरलां तें आमी आमचें करून खाण घेजय आनीक ताज्या राजांत ताणें आमकां जिवीत तयार करून दवरलां तें तांतू आमकां पुरो हक्क आसा म्हणलें तसलें खत्री चिंताप आमच्या थंय आमी उपजोवन खाण घेजय आनी तें चिंताप आमच्या थंय दवरून खाण घेवन आमी तें हक्क आमचें सर्गराजाचें सश्णाचें जिविताचें आत्मीक जिविताचें तें हक्क आमी ताज्या तावन जोडच्याक आमी पुरो आमची तयारी ह्या संवसारी जिवितांत आसतना करी जाय म्हणून ताणें आमकां हांगासर सांगलां आनी जागयलां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 अर्गान तुका बापा. अर्गान तुका बापा. अर्गान तुका पुत्रा. अर्गान तुका पुत्रा. अर्गान तुका पवित्रात्म्या. अर्गान तुका पवित्रात्म्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जीवितम रक्त. जीवितम रक्त.